भोव मोगाळा बाप्पा, आमी तुजे सरशी आयल्याव. तूं जावन आसाय, तुजें नांव जावन आसा बलिश्ट बुरुजू. तुजे सरशी कोण येता तो ताका आसरो मेळटा. तुजे सरशी आसा खरो आसरो, तुजे लागीं आसा खरो आदार. भोव मोगाळा बाप्पा, तूं आमकां आदार जावन आसाय, तूं आमकां आसरो जावन आसाय. तुजे सरशी आमी आयल्याव. ह्या संवसारांत खंयसरी आसरो ना. आमकां आसरो आसा तुजे सरशी मात्र. भोव मोगाळा बाप्पा, वो वेळ तुवें आमकां दिलाय, वो दीस तुवें आमकां दिलाय, बरी भलायकी तुवें आमकां दिल्याय, आमच्या मतीक उजवाड तुवें आमकां दिलाय. आमकां कितें जाय, अत्मीक खाण सेवंक हांगासर तुवें आमकां आपोवन हाडलाय. भोव मोगाळा बाप्पा, तूं आमचो बरो गवळी जावन आसाय आनी आमी जावन आसा तुजी भुरगीं. तुज्या पांयांतला आमी आयल्याव. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांगासर आमी सांगाता मेल्ल्याव. भोव मोगाळा बाप्पा, तुजें उतर जावन आसा सत. अंतराळ आनी भुमी सरतली पूण म्हजी उतरां सरची नात म्हणून तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आमकां सांगलां. भोव मोगाळा बाप्पा, तुजे उतारांत आयकत आसतना, तुजे उतार आमी वाचतना, तुजे उतार परगट करतना, तुजे पवित्रत म्हणजे मजत आमकां दी. पवित्रत म्हणजे सक्तेन आमकां भर. आमकां उर्बेवंत कर, आमकां जणवेण भर, आमकां कुरपेण भर, आमकां मोगाण भर, आमकां सर तुज्या त्या सारक्यान आनी सुरपेण आमकां भर. तुवें नेमलेल्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान पाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन आमच्या हर एका वाटांनी तूं आमकां राख आनी सांबाळ. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका देवा बाप्पा, अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या, अर्गां तुका त्रिएका देवा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. उठ, परजली जा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. पळय, पृथ्वेर अंधार विस्तारला, राष्ट्रांचेर काळोख, तरी सर्वेस्पर तुजेर वयर सरता. जेजू क्रिस्ता थंय म्हज्या मोगाचेनो. एक फावटी एकलो कुरडो देवळाक गेलो. दोनी दोळ्यांक दिश्ट नातलोलो एकलो कुरडो मनीस कुडीची दिश्ट नातलोलो एकलो देवळाक गेलो. मागणें करूंक गेलो आनी मागणें करन तो भायर आयिल्ल्या तक्षण थोड्यांनी ताका विचारलें, तूं देवळाक गेलोय, तुका दोनी दोळे दिसनात, तूं वचून कितें फायदो, कितें तरी तुका मेळटा गी म्हणून एकल्यान ताका विचारतना ताणें त्या मनशाक सांगलें, म्हाका देव दिसना पूण देवाक हांव दिसतां. म्हाका देव दिसना पूण देवाक हांव बरो दिसतां म्हणून त्या कुरड्यान सांगलें. देखून पळया, आज आमकां उजवाड जाय. उजवाड जाय गी नाका? आमकां उजवाड जाय. आमकां काळोखांत रावूंक नाका. देखून आज देवाचे उतार आमकां सांगता, उजवाडाक येया आनी उजवाडांत आमकां जिवीत आसा. रात जाता आनी दीस उदेता. राती जावचो काळोख तो आमकां वायट करिना. ह्या दिसा उदेवचो उजवाडी आमकां आशिर्वाद दिना. देखून पळया, आज आमकां खरो उजवाड म्हळ्यार कोण आनी खरो उजवाड आमी कशें जोडचो तें जावन आसा चड गरजेचें. देखून हर एका मनशाक दीस आनी रात जातात पूण आमच्या जिणेंत एक उजवाड येता खऱ्या देवा तावन. त्या जेजू तावन आमकां उजवाड येता. आनी कोणाय तावन आमकां उजवाड येता गी? कोणूच मनीस आमकां उजवाड दिवंक जायना. संवसारांत आज जावं पुरो उजवाड आसा, हांगासरी दिसा उजवाड आसा, पूण पळया, आमच्या मतीक उजवाड दिता तस्सो जिवंत देव, तस्सो जावन आसा जेजू क्रिस्त, तस्सो सतासो पवित्र आत्मो. आनी तेंच देवाचे उतर आमच्या मतीक उजवाड दिता, आमच्या जिणेक उजवाड जावन आसा. तेंच हांगासर आयकोंक आमी आयल्या. त्या जाल्यार मात्र आमचें जिवीत सुफळ जातलें. देखून पळया, त्या उजवाडाक येवंक नेंगी.
म्हणजे संवसारांत आसलेल्या उजवाडांत ह्या खऱ्या जेजू सरशी येवंक आमकां पळया वावकास ताणें फावो केला. देखून देवाचे उतार आमकां कितें सांगता तें आमी सतमाणया. इसाया प्रवाद्याचो बूक आवस्वर 60 वोळ 1 आनी 2. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1 and 2. उठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला. उठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला. मुखार सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळता. पळे पृथ्वेर अंधकार विस्तारला. पळे पृथ्वेर अंधकार विस्तारला. आनी राष्ट्रांचेर काळोख. तरी तुजेर सर्वेस्पोर वयर सरता. राष्ट्रांचेर काळोख तरी तुजेर वयर सरता. ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडता. ताची महिमा तुजेर दिश्टीक पडता. देखून आज भायर काळोख आसा. काळोख म्हळ्यार वायट आसा. काळोख म्हळ्यार नाना रितीचे वायट आसा. खोटेपण आसा ते जावन आसा काळोख. भायर काळोख आसा, नाना रितीचो आसा. विघ्न अवघड आसात, दुस्मान राखण आसा. देखून भायर काळोख आसा. भायर कोणूच सुरक्षीत रावंक सखाना. पूण आमचेर सरस्पर वयर सरता. आमचे थंय देव वयर सरता. म्हणजे आमी ताका आमकां समी ताका दिताना, आमकां समी ताच्या मुखार हाडटाना तो सर्वेस्पर तोच जेजू आमचे मरिपात तो परजल हाडटा. आमचे थंय ते देवाचे सारके तो हाडटा. देखून पळया उठा जे म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून आज आमी हांगासर उठोवन आमी आयल्या. सकाळी आमी उठोवन आयल्या. कुडीच्या न्हिद्यांतले उठोवन आमी आयल्या. हे कुडीच्या न्हिद्यांतले उठल्यार मात्र पावना. बगार आमच्या आत्मीक न्हिद्यांतले आमी उठा जाय. देखून आज जायतो लोक कुडींत मात्र जागो आसा, पूण आत्मीक रितीन तो उठोवंक ना, या जागृत जावंक ना. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता आमी उठल्यार सरस्पर आमचेर वयर सरता. आमी उठता जाल्यार आमचे मरिपात देव वावुरता. आमचे मरिपात देवाचे खाम जाता. देखून आज पळया आमी उठलेली भागी. आमी न्हिदेंतली मात्र न्ही, आत्मीक न्हिदेंतली कोण उठल्यान पळया ती सगळी भागी जावन आसात. कित्याक तांचे मरिपात सर्वेस्पर वावुरता. तो देवाचो पवित्र आत्मा वावुरता. तोच समी आज वावुरता. देखून पळया भायर काळोख आसा. देखून आमी काळोखांतले सुटल्या. देखून आमी काळोखांत उरोंक नजो. बगर आमी त्या उजवाडाक आमी येजय. देखून पळया न्हिदोन पडलेल्या ते परजल ना. कोणी न्हिदेंत आसा जाल्यार परजल आसा गी. कोणी हांगासर येवन देवाचे उतर आयकता न्हिदता जाल्यार ताचेर परजल फांकूंक शकता गी. आसलो परजली होगडायतात. देखून पळया आमी उठता जाल्यार आमचेर सोम्याचो परजल पडटा. सोम्याचो उजवाड आमचेर फांकता. पळया जेजू रुपांतर जाताना ताबोर पर्वतार जेजू रुपांतर जाल्ल्या वेळार शीस न्हिदेंत आशिल्ले. पेद्रू, जाकोब आनी जुआंव गाड न्हिदेंत आशिल्ले. आनी ते उठताना पळयतात सोमी सगळोच परजळता. रुपांतर जावन आसा. तो परजल पळयता आसतना तांकां बगता आमी हांगाच रावया. कित्याक तो सोम्याचो परजल, तो दैवीक परजल पळयतना तांकां बगता आमी हांगाच रावया म्हणून. देखून त्याच रितीन आमी ह्या सोम्याक वळखून पळया उठताना आमकां बगता त्या सोम्या सांगातच आमी रावया. त्या सोम्या सवेस आमी आनी मुखली वर्सां मुखलें जिवीत आमी त्या सोम्या सांगाता जियेवया म्हूण आमकां बगता. देखून पळया त्या सोम्या सांगाता आमी रावताना आमकां वेळ गेल्लो कळना. आमचें जिवीत हाळू जाता. आमचें जिवीत संतोशाचें जाता. आमचें जिवीत समाधानाचें जाता. आमचें जिवीत सुफळ जाता त्या सोम्या सांगाता रावताना मात्र. आमी आत्मीक न्हिदेंतले उठिल्ल्या वेळार मात्र. देखून आत्मीक न्हिदेंतले आमी उठता पळया आमी निजायकी भागी. देखून पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता. एफेस घरां बरयल्लें पत्र आवस्वर 5 आनी वोळ 14. एफेसियन चॅप्टर 5 वर्स 14. देखून आमी अशें गायन करता. न्हिदोन पडलेल्या जागो जा, मेल्ल्यांतलो उठ, क्रिस्त तुजेर परजळ घालतलो. न्हिदोन पडलेल्या जागो जा, मेल्ल्यांतलो उठ, क्रिस्त तुजेर परजल घालतलो. देखून न्हिदोन पडलाय जाल्यार उठ, क्रिस्त तुजेर परजल घालतलो.
देखून आमी न्हिदेंतले उठता जाल्यार क्रिस्त आमचेर परजल घालता. ह्या संवसाराची न्हीद आमकां नेंगे ह्या संवसाराची न्हिदेंत पडलेल्या वेळार क्रिस्ताचो परजल आमचे थंय आसना. ह्या क्रिस्ताची महिमा आमचे थंय परजलोंक सकना. देखून पळया क्रिस्ताचो परजल पडा जे जाल्यार हांगासर देवाचे उतार आमकां सांगता हांवें उठा जाय तुवें उठा जाय. त्या जाल्यार क्रिस्त आमचेर परजल घालता. नेंगे जेजून शिसांक आपयलें. एकल्याक नेंगे एकलो सुका काट्यार बसून आसलो आनी थोडे जाण मासली धरून आसले आनी थोडे जाण खंय कामार आसले. तांकां पुरो आपयलें सोम्यान. ते तक्षान उठले आनी तांणी सोम्या सांगाता त्या जेजूच्या फाटल्यान ते गेले आनी तांचे थंय तो क्रिस्ताचो परजल तांकां फावो जालें. देखून आमी उठतना पळया तो परजल आमकां फावो जाता. नाजाल्यार आमकां परजल मेळना. देखून पळया क्रिस्ताचो परजल पडटाना आमी जागृत जाता मात्र न्हय आमची जिणी एका रितीन नेंगी रुपांतर जाता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता हांगासर क्रिस्ताचो परजल आमचेर फांका जाय. क्रिस्ताचो परजल म्हणटाना नेंगी तो एक लिमिटेड उजवाड न्हय. बगार तो सगळ्यांक मेळोंक साध्य आसा. सगळ्यांक तो फावो जावन आसा. सगळ्यांक तो मेळोंक शकता. हर एकल्याक अवकाश आसा. देखून पळया आमी उठतना आमकां ते भाग फावो जाता. देखून पळया जाकोब एक दर्शन पळयता तो म्हणजे तो न्हिदेंत आसता. थंयसर एका जाग्यार एका एकांत जाग्यार तो न्हिदेंत आसता. म्हळ्यार रात जाल्या थंयसर तो न्हिदोन आसा. न्हिदोन आसलेल्या वेळार देव ताका दर्शन दिता. म्हणजे एक निसण तो पळयता. भुमी तावन सर्गाक तेंचे तितली ओड निसण तो पळयता. त्या निसणेर देवदूत थोडे चडटात देंवतात. तो पळयता आनी देव ताचे लागीं उलयता आनी सांगता भिये नाका हांव आसा तुजे सांगाता. खंय गेल्यार हांव तुका सांबाळटलो. हांव तुजे सांगाता सदांच आसतलो म्हणून देव ताका धैर्य दिता. आनी त्या जालो तो पळया ताची न्हीद सुटता. तो न्हिदेंतलो उठलो म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 20:8 आनी 16. जेनेसीस चॅप्टर 28:16. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 20:8 16. जाकोब आपले न्हिदेंतलो उठलो आनी सांगी लागलो सर्वेस्पोर खरोच ह्या जाग्यार आसा आनी हे हांव नेणा आसलो. पळया तो न्हिदेंतलो उठलो ते जाल्यार ताका कळीत जालें हांव नेणा आसलो. म्हाका कळीत नातलें सरस्पर खरोच ह्या जाग्यार आसा. ह्या जाग्यार देवून येवंक शकता म्हणून म्हाका कळीत नातलें. पळया तो न्हिदेंतलो उठलो. देखून आज न्हिदेंतले उठतना पळया देवाची महिमा ताणें पळयली. देवाची सकत ताणें पळयली. पळया ताणें चिंतलें जावं पुरो हांव म्हणजे म्हज्या बापायच्या घरा अब्रामा सांगात आसतना मात्र देव म्हज्या सांगात आसतलो. ह्या जाग्यार मात्र त्या जाग्यार मात्र. पूण देवान ताका सांगलें तूं खंय गेल्यार तुजे सांगात हांव आसतलो म्हणून देवान ताका एक बसवण्याचें उतार दिलें. आनी ते सगळे पळयतना तो तटक्क जालो. म्हळ्यार देव म्हजे लागीं उलयता गी म्हणून ताणें एका रितीन चिंतलें आनी तो पळया न्हिदेंतलो जागो जालो. देखून आज आमी न्हिदेंतले जागे जातना पळया ते जाल्यार मात्र हे सगळें आमकां पळोवंक मेळटा. नाजाल्यार आमकां कांयच जोडूंक जायना. देखून पळय आज आमचें मन उक्तें जातना आमचें चिंतापू ताका सोदतना तो आमकां खंडीत आमकां मेळटा. देखून पळय हांगासर त्या जाल्यार ताका कळीत जालें देवाची सकत कितें देवाचो आदार म्हळ्यार कितें म्हूण ताका कळीत जालें. देखून कोणाक जाणवाय आसा ती भागी म्हणून देवाचे उतार सांगता. कोण उजवाडांत आसात ती भागी. कोण काळोखांत आसात ती खंय वेता तांकां कळीत ना. कोण उजवाडांत आसात कोणाक देवाची खरी जाणवाय लाभल्या ती भागी. पळया दानियेलाचो बूक अवस्वर 12 आनी 3. दानियल चॅप्टर 12:3. दानियेलाचो बूक अवस्वर 12 आनी 3. जाणवाय आसलेली मळबाच्या प्रकाशा परी प्रकाशतली आनी जायत्यांक नितीवनपणाची वाट शिकयल्ली ती ससनाच्या ससनाक नेकेत्रा परी परजळटली. जाणवाय आसलेली पळया मळबाच्या प्रकाशा बरी प्रकाशतली. जायत्यांक नितीवंतपणाची वाट सताची वाट शिकयलेली ती सुर्या बरी परजळटली.
देखून आज पळया जाणवायन कोण भरल्यांत म्हळ्यार संवसारांतली जाणवाय न्ही. आतां इतले शिकाप आसा ती जाणवाय खरी जाणवाय न्ही. कोणे सर्गींची जाणवाय जोडल्या, कोणा ते देवाची ती वळख आसा. कोण त्या सर्गींच्या जाणवायेन बरोवन म्हणजे आपले जिवीत जियेतात आनी हेरांक नितीवंतपणाची वाट शिकयतात ती बागी. देखून आमकां पळय हांगासर देवाचे उतार नितीवंतपणाची वाट आमकां शिकयता. जाणवायन भरलेले देवाचे सेवक ताणें आमकां फावो केल्यात. पळया जाणवाय जोडलेली भागी नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली म्हणजे सुर्या बरी परजळतेली. तांचे ते दैवीक परजल आसतलो. देखून पळया आज आमी संवसारांत जावं पुरो शिकप शिकता ते व्यर्थ जावन आसा. ते आमकां जिवीत दिवंक शकना. ते आमकां सर्गीचे राज जोडूंक वाट दाखयना. पूण देवाच्या उतरां वरवीं आमी देवाक वळखत आसतना ती खरी ग्रेस काय आमी जोडता आसतना पळया आमी परजळता. नितीवंतपण आमचे थंय येता आनी तेच नितीवंतपणाची वाट आमी हेरांक दाखोवंक शकता. आनी त्या जाला आमचे थंय तो दैवीक उजवाड जिवंत आसतनाच आसता. पूण संवसाराक तो दिसना. नेंगे आतां पळय आकाशार नेंगे नेकेत्रां आतां सूर्य उदेल्ल्या वेळार दिसाक नेकेत्रां दिसतात गी. आकाशार आमी कितले दुर्बीण दोन पळयल्यार दिसनात, साद दिसना. पूण तेंच आमी राती पळयतना नेंगी नेकेत्रां जायती दिसतात काळोख पडिल्ल्या वेळार. तेच प्रमाणे पळया म्हणजे नितीवंतपणाची वाट दाखयतली भोव थोडी आसात. सगळो लोक नितीवंतपणाची वाट धरिना या दाखोवंक शकना. पूण नितीवंतपणाची वाट धरलेली शिकयलेली आनी जाणवाय जोडलेली ती परजळतेली. देवाक वळखून जियेतली ती परजळतेली. देखून पळया तो परजळ आमचे थंय फांकोवंक पळया देवान हांगासर आमकां आपोवन हाडला. त्या वरवीं आमचें जिवीत नंदण जाता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता फिलिप्पिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वळ 15. फिलिपियन चॅप्टर 2 वर्स 15. फिलिप्पिकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 वळ 15. अशे नश्टे आनी खोटे संतते मध्ये आयब नातलेली देवाची नितळ आनी निरापराधी भुरगीं तुमी जातेल्यात. तांचे मध्ये मळबाच्या नेकेत्रा बरी संवसारार तुमी परजळतेल्यात. पळय हांगासरी सांगता देवाचे उतार नेंगी संवसारार तुमी परजळतेल्यात. आयब नातलेली म्हणजे तुमी ती बरी वाट धरल्या जाल्यार त्या बरे जिवितांत तुमी आसात जाल्यार तुमी त्या प्रमाणे परजळतेल्यात. नितीवंतपणाची वाट धरलेली ती पळया भोव थोडी आसात. सगळो लोक नितीवंतपणाची वाट धरिना. सगळो लोक आशीर दारवटांतल्यान भितर सरना. सगळ्यांक जाय जाय नेंगी रुंद वाट जाय. पूण आज पळया भोव थोडी आसात ह्या रितीन जियेतेली म्हणजे त्यो नितीवंतपण सोदतेली. देखून हांगासर सांगता ती आकाशार परजळतेली म्हणून म्हळ्यार देव ऊस उबारन दाखयतलो म्हणलो अर्थ नेंगी. आतां जावं पुरो आमकां संवसार सकला घालता. जाणवाय जोडलेल्यांक शिकाप आसलेल्यांक व्हड म्हणून दाखयता. जावं दी नेंगी अधिकारी पदवेदार राय ते पुरो व्हड मनीस आता. पूण एक वेळ असो येतलो की नितीवंतपणाची वाट शिकयलेली आनी नितीवंतपणाच्या वाटेन चललेली ती परजळतली. तांकां देव उखोळून दाखयतलो. देखून जेजून सांगला नेंगी मनशा मुखार जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवूय नाकारतलो. जो कोण मनशा मुखार म्हाका परगट करता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगट करतलो म्हणून जेजून सांगलां. देखून पळया ह्या रितीन ही वाट धरलेली परजळतात. ही वाट सांडलेली तांच्या ती परजळ आसना. देखून पळया देवाचें उतार कितें सांगता परत्यान आयकुया तेंचें उतार. अशे नश्टे आनी खोटे संतते मध्ये हांगासर आसा बरी संतत न्ही. देखून नश्टी आनी खोटी संतत आसा. नश्टे आनी खोटे संतती मध्ये आयब नातलेली देवाची नितळ आनी निरापराधी भुरगीं तुमी जातेल्यात. तांचे मध्ये मळबाच्या नेकेत्रां बरी संवसारार तुमी परजळतेल्यात. तांचे मध्ये मळबाच्या नेकेत्रां बरी तुमी परजळतेल्यात. आयब नातलेली म्हळ्यार जेजूच्या रक्तान देव नितळ जाल्लेली तांचे थंय आयब ना. देखून जेजू वरवीं कोण नितीवंत जाल्यां ती सगळीं त्या नितीवंतपणान जियेतात. ती वाट धरतात नेंगी. वाट सुकल्या जाल्यार परत्यान त्या वाटेक येतात.
कितले पयस गेल्यार नेंगी त्या वाटेक येतात खरी वाट धरतात ती सगळी भागी देखून पळया तस जाल्यार थंय तो उजवाड परजळतलो म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता कित्याक म्हळ्यार देवाक काळोख म्हणलो पसंद ना देवाक काळोख म्हणलो नाका देवाक जाय उजवाड देव काळोखांत रावना देव संपूर्ण रितीन उजवाडांत तो रावता पळया देवाचे उतार आमकां कितें सांगता कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 6 2 Corinthians chapter 4 verse 6 कित्याक अंधकारांतल्यान उजवाड जावं म्हणल्यार देवान जेजू क्रिस्ताच्या मुखामळार परजळता ते देवाचे महिमेची वळख आमकां मेळच्याक आपलो उजवाड आमच्या काळजांनी फांकसो केला पळयात तो उजवाड देवान अंधकारांतल्यान उजवाड जावं म्हणून सांगले न्ही काळोखांतल्यान उजवाड जावं म्हणून सांगले देवान सुरू संसार रचताना पळया देवान सांगले सगळे रिते असले निराकार असले काळोख आसलो आनी देवान सांगले उजवाड जावं म्हणून आनी त्याच देवान उजवाड रचलेल्या देवान संवसारांत उजवाड हाडलेल्या देवान आमच्या काळजांत तो उजवाड क्रिस्तांतय आसलो तो उजवाड आमच्या काळजांत ताणें फांकासो केला आमच्या काळजांत तो उजवाड ताणें घाला देखून आज भायर निराकार आसूंक पुरो भायर नश्टी संतत आसूंक पुरो भायर खोटी संतत आसूंक पुरो पूण आमच्या काळजांत तो उजवाड ताणें फांकासो केला आज आमचे काळीज नेंगी जेजून एक वापार सांगल्या म्हणजे 5 बुध वंदेड्यो 5 बुध नातिल्ल्यो म्हणून नेंगी म्हणजे तो उजवाड पळयात त्या 5 देड्या ती बुधवंतय म्हणजे काळी दिवे मात्र नाही उजवाड मात्र नाही बगार तांच्या लागीं तेल समेत आसलें त्याच रितीन पळया तो उजवाड क्रिस्ता सांगाता आसतना आमकां तेली मेळटा आमचे दिवे पेडतात मात्र न्ही तो उजवाडी आमचे थंय जळूनच आसता देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता तो उजवाड आमच्या काळजांनी फांकासो केला आज आमचे काळीज ताणें पळया दड्डे जाल्ले काळीज दारूण जाल्ले काळीज पदकांत पडोवन पडोवन म्हणजे नासाच्या वाटेर आसले काळीज ताणें पळया ते मोवाळ जायशें केला आनी त्या काळजांत तो उजवाड ताणें फांकयला देखून आज आमकां ह्या उजवाडा सरशी पळया तो पवित्र आत्मा वडता म्हणजे ह्या उजवाडाक हाडता एक पावटी नेंगी तो उजवाड पेटलो जाल्यार पळया तो उजवाड हेरांकी उजवाड जाता देखून सांगासर सांगता पळया देवान म्हणजे सुरू कितें सांगलें आमी आयकुया उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 1 वोळ 2 आनी 3 जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 2 and 3 पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली आदी सागराचेर अंधकार बरो नासलो आनी दैवीक वारे उदकाचेर मारतले देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो देवान सांगलें देव उलयलो पळया देवान सांगलें उजवाड जावं दी उजवाड जालो निराकार आशिल्लें आकार नातिल्लें काळोख आशिल्लें म्हणजे मोडून पडून आशिल्लें आतां पळया नेंगी आमच्या ह्या घरांत जावं पुरो या भायर जावं पुरो आतां नेंगी पावस येवन सगळें तण वाडलां सगळीं झाडां पुरा वाडल्यांत नेंगी कितें कितें जालां पुरा पूण तें नितळ केल्यार कितलें एक बरें जाता देखून पळया देवान हे मात्र निराकार मात्र न्ही थंयसर काळोखी आसलो काळोखांत कांयच करूंक जायना देवान पयलें रचलें उजवाड कित्याक म्हळ्यार पळया उजवाड गरजेचो म्हणून देवाकी कळीत आसा उजवाड आसा जाल्यार ती वाट मुखार चलोवंक जाता आतां आमी लायट या खंयचे दिवे आसात जाल्यार नेंगी ते आमी वयर आसतात या आमी आतां टॉर्च घालून चलोवन वेतांव जाल्यार ते मुखार आमी घालून वेतांव आतां गाडयेक लायट या हेडलायट आसात जाल्यार काराक जावं दी बसाक जावं दी बायकाक जावं दी आसात जाल्यार ते मुखार आसात कित्याक ते वाट व्हरच्या खातीर आसात वाट दाखोवच्या खातीर आसात त्याच रितीन पळया देवान उजवाड रचलो मागीर सगळें देवान रचलें आकार मागीर आयलो देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता अंधकारांतल्यान उजवाड जावं म्हणल्यार देवान आमच्या काळजांनी तो उजवाड फांकासो केला तो उजवाड आज आमचे थंय ताणें घाला देखून आज उजवाड भायर आसा म्हण आमी चिंतचे नाका म्हणजे नेंगी तो दैवीक म्हणजे देवाच्या सारकें उजवाड म्हळ्यार आतां आमी असलो उजवाड म्हणून चिंतचे नाका पूण देवाच्या सारकें आमचे भितर ताणें घालून तें ताणें परत्यान
कितें म्हणटात उज्वाला केला, परत्यान ते जिवे केला क्रिस्तांतय. आमचे सारकें मरण पावुल्लें, म्हळ्यार पदका वरवीं आमी अस्कत जावन आशिल्ल्या, ह्या नासाच्या वाटेर आशिल्ल्या, आमी करपण गेल्या म्हणयत, नास जाल्ल्या म्हणयत, तस जाल्यार परिस्थितींत आमी आशिल्ल्या. पूण पळया, त्या क्रिस्ता मरिपात उजवाड आमच्या काळजांनी ताणें परत्यान पेटयलो. देखून आज आमी ताका देवाक बापा म्हणूंक शकता, न्ही देवाक आमी धैर्यान बापा म्हणटा, या जेजू म्हणूंक शकता. कित्याक तो उजवाड आमच्या काळजांनी ताणें घाला. देखूनच आमी धैर्य घेवंक जाय. पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता आमी कशें ह्या उजवाडाक आयिल्ल्या, कशें हें सत आमी स्विकार केलें. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 13. एफेसियन चॅप्टर 1 वर्स 13. उपरांत तुमी हेर जातीच्यांनी सतासो संदेश म्हणजे तुमकां तारण हाण आयिल्ली सुवार्ता आयकली. अशें आयकून तुमी क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरले वेळी बसवणेच्या उतरांसरी पवित्रत्म्यान तुमच्या वयर मोर मारलेल्यान तुमी देवाची परज जावंक पावल्यात. पळया, हो संदेश आमी आयकलो, सतत संदेश आमी आयकलो. ह्या वरवीं आयकल्ल्या वरवीं आज आयकोवचें कितलें गरज न्ही. जर तर आमी आयकोंकूच नातले जाल्यार आमकां कळीतच जातें ना आसलें. पूण हे आयकल्ल्या वरवीं सतसो संदेश आमी आयकलो, सर्गीचो संदेश आमी आयकलो, क्रिस्ता विशयांतलो संदेश आमी आयकलो मात्र न्ही, त्या क्रिस्ताचेर आमी भावार्थ दवरलो. वस्तू जावन आसा क्रिस्त, वस्तू जावन आसा सोमी, म्हणून आमी ताचेर भावार्थ दवरलो. आनी भावार्थ दवरतना ताणें ताचो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी धाराळ मापान वतलो. मोर मारली म्हणटा न्ही, आतां सील मारतात न्ही, थोडे जाण आतां गव्हर्मेंटाची सील आनी खंयची सील पुरो आसता ती सील मारता. त्याच रितीन बापान आमचेर मोर मारल्या. तो संदेश आयकलो, क्रिस्ताचेर आमी भावार्थ दवरलो आनी त्या पवित्र आत्म्यान मोर मारल्या. म्हणजे आमी त्या देवाची भुरगीं म्हणून ताणें मोर मारल्या. देखून ती मोर कोणेच काडूंक जायना, कोणेच आमकां त्या क्रिस्तांतल्यान पयस करूंक जायना. आमी तो संदेश आयकून क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेलो जावन आसा. देखून त्या रितीन ताणें आमकां ह्या उजवाडाक हाडला. तो संदेश आयकल्ल्या वरवीं, त्या क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरलेल्या वरवीं त्या उजवाडाक आमी येवन आमी पावल्या. देखून पळया, आज उजवाडाक आयिल्ली न्ही सगळीं सांगाता मेळटात. त्या क्रिस्ताच्या नांवान परत्यान हांगासर आमी सांगाता मेळटा. कित्याक मेळटा गे म्हळ्यार त्या बापान, त्या पवित्र आत्म्यान आमचेर मोर मारल्या. म्हणजे आमी संवसाराची न्ही, आमी ससनाक त्या देवाची म्हणून ताणें मोर मारल्या. देखून ती सगळ्यांक मोरू मेल्ल्या म्हूण सांगूंक जायना. कोणें संदेश आयकला, कोणें क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरला, अखंड भावार्थ, म्हळ्यार चंचल भावार्थ न्ही. आज जेजूचेर, फाल्यां मोरयेचेर आनी परवां जुजेचेर असलो भावार्थ न्ही. बगार अखंड भावार्थ, तो क्रिस्त म्हजो सोमी, तोच म्हजो देव म्हणून कोणें असलो भावार्थ दवरला, तांचेर देवान आपली मोर मारल्या. आनी ती जावन आसात देवाची परजा. देखून पळया, देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता, ह्या वरवीं आमी त्या देवा सांगाता आसा म्हणून आमकां एक आमचें अंतस्करणच आमकां साक्ष दिता, आमचें अंतस्करणच आमकां रुजवात दिता. आमी क्रिस्ताची म्हणून आमकां आनी एकल्यान सांगची गरज ना वो क्रिस्ताचो म्हणून. बगार आमच्या अंतस्करणांत ती रुजवात आसा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून पळया, देखून देव म्हणटाना न्ही तो उजवाड जावन आसा. जोंचे पयलें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 5. 1 John chapter 1 verse 5. आमी ताचे तावन आयकल्लो आनी तुमकां परगट करता तो संदेश हो. देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे तें काळोखच ना. पळया, देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे तें काळोखच ना. सर्गीचो संदेश खरो संदेश जावन आसा. देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे तें काळोखच ना. म्हळ्यार कितेंच ताचे तें वायट ना, कितेंच आमचे तें आसल्या बरी अशुद्धपण ना, कितेंच पाताक ना, कितेंच दुस्मानकाय ना, कितेंच ना. तो संपूर्ण उजवाड आनी संपूर्ण तो बरो. देखून पळया, देव म्हळ्यार उजवाड, ताचे तें काळोख म्हणलो ना. देखून ताचे सरशी येतेल्यांक उजवाड मेळटा. ताका वळखतेल्यांक, ताका सत म्हणटेल्यांक पळया आज तो उजवाड लाबोनूच आसा. त्या क्रिस्ता मरिपात तो उजवाड लाबोन आसा. देखून त्याच अवस्वरांत वळू 7. 1 John chapter 1 verse 7.
पूण देव उजवाडान आसलेले बरी आमी उजवाडान जियेताव जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटान आसाव म्हूण जाले. ह्या शिवाय ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर पातकांतली नितळ करतले. देव उजवाडांत आसलेल्या बरी आमी त्या उजवाडांत जियेताव जाल्यार नेंगी आतां देव उजवाडांत आसा वय पूण आमी त्या उजवाडांत जियेताव जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसाव म्हूण जालें. देखून देव उजवाडांत आसा आमी त्याच प्रमाणे उजवाडांत जियेताव जाल्यार म्हणजे उजवाडांत आशिल्ल्या सांगात आमी म्हणजे बऱ्या मनान नितळ मनान आसाव जाल्यार सांगाता मेळटाव जाल्यार आमचे तें एकामेका सांगाता मेळची संवय आसा जाल्यार आमचे काळीज नितळ आसा जाल्यार एकामेकाक आमी वळखताव जाल्यार एकामेका सवय मोगान आसाव जाल्यार पळया देव कशें उजवाडांत आसा त्याच रितीन आमी उजवाडांत आसाव म्हणूंक आमकां तें धैर्य मेळटा. देखून पळया देव उजवाडांत आसा म्हणून हांव काळोखांत जियेल्यार जायना. देव बरो म्हणून हांवें वायटांत जियेल्यार जायना. देव भाग्यवंत म्हणून हांवें पातकांत जियेल्यार जायना. देखून पळया देव उजवाडांत आसा त्याच रितीन हांवें उजवाडांत जिये जाय. त्या दला मात्र हांव देवा सांगाता मात्र न्ही एकामेका सांगाताय एकवटान आनी मोगान जियोंक जाता मात्र न्ही हांव उजवाडांत आसा म्हणून धैर्य मेळटा. देखून पळया देव उजवाडांत आसा म्हणटना आमी त्या उजवाडांत जियेतली जावन आसा. त्या खातीर हांगासर ताणें आमकां आपोवन हाडलां आमचे ते आसलो काळोख पयस करूंक आमचे ते आसले वायट पयस करूंक आमकां नितळ करूंक. आतां आमी आयकलें ताच्या पुता जेजूचें रगत आमकां सर फातकांतलें नितळ करतलें. ताचे सरशी आयलेल्यांक तो नितळ करता. नितळ करन मागीर ताच्या वेंगेन घेता. नेंगे आतां ल्हान भुरगीं आसा जाल्यार तें मेलें जाला जाल्यार ताका नितळ करन कशें आवय या बापूय आपल्या हातान घेता त्याच रितीन आमकां तो नितळ करता मागीर ताच्या हातान घेता. त्या खातीर हांगासर ताणें आमकां आपोवन हाडलां. ताचें रगत आमकां नितळ करता. तें रगत जिवें आसा. ते केवळ 2025 वर्सां पयले वारयल्ले मात्र न्ही ते आजुनी बोब मारते आसा रगत. आबेलाच्या रक्ता प्रास तें उन्नत जावन आसा. ते आमच्या हर एकल्याच्या पातकां खातीर बोब गळते आसा. म्हणजे आमी नास जावन नजो आमी ताचे सरशी येजय म्हणून ते बोब गळते आसा. नितीवंत म्हणून म्हाका सत म्हणटले नितीवंत म्हणून जेजूक सत म्हणटले नितीवंत म्हणून ते रगत बोब मारते आसा. देखून पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता त्या उजवाडांत आमी जियेत आसतना आमकां सरितीचें बरेंपण जाता. देखून पळया उजवाडांत जियेता म्हूण उजवाड म्हळ्यार कोण म्हणलें आमी आयकुया. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 8 आनी वोळ 12. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 8 आनी वोळ 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. म्हणजे जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो या आसतलो. देखून काळोखांत चलता जाल्यार आमी त्या उजवाडा सरशी येवंक आमच्यान जायना. देखून सोडवलें आमी आयकलें आमी उठता जाल्यार मात्र तो परजल आमकां मेळटा. देखून पळया जेजू हांगासर आमकां सांगता हांव संवसाराचो उजवाड सांगल्यार नेंगी तो एक सगळ्यांक ताचे लागीं उजवाड दिवंक शाती आसा. सगळ्या संवसाराक तो उजवाड दिवंक शकता म्हणटाना ताचे सरशी आयलेल्यांक तो उजवाड दिता की दिना? खंडीत दिता. हांगासर आयलेल्या हर एकल्याक उजवाड दिवंक ताचे लागीं सकत आसा. तो अत्रेगाण म्हणल्यार बरी आसा. हात विस्तारून म्हणल्यार बरी आसा. म्हजे सरशी येया म्हणून स्वागत करन तो आसा. सांत भक्त मोरी माय सकट नेंगे हात जोडून आसात पूण तो सगळ्यांकी स्वागत करन आसा. म्हजे सरशी येया म्हणून तो आसा. देखून ताचे सरशी आयलेल्यांक तो उजवाड दिता. देखून पळया त्या उजवाडा वरवींच आज आमचें जिवीत बरें जाता. देखून हांगासर सांगता म्हजो म्हाका सत म्हणटलो काळोखान चलचो ना ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. ताच्या जिणेंत नेंगी उजवाड आसतलो म्हळ्यार ताच्या जिणी नेंगी एक सुफळ जिवीत जातलें म्हणलो अर्थ. देखून देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता
जेजू मात्र उजवाड न्ही, देव मात्र उजवाड न्ही, आमी उजवाड जावन आसांव. पळया माते वसो वांजेल अवस्वर 5 वोळू 14 तावणू 16 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 14 to 16. तुम्ही संसाराचो उजवाड. तुम्ही संसाराचो उजवाड. पळया आमी हर एकली ह्या संसाराचो उजवाड. देव मात्र उजवाड नाही, जेजू मात्र उजवाड नाही, बगार आमी हर एकली ह्या संसाराचो उजवाड. सांगताना न्ही आमचे लागीं उजवाड आसा की ना? आसा आमचे लागीं. पूण तो उजवाड कित्याक फांकाना न्ही? तेच व्हडलें सवाल. आमचे ते उजवाड जेजून सांगला आमी संसाराचो उजवाड म्हणून, पूण तो उजवाड कित्याक फांकाना? कित्याक म्हळ्यार आमी न्ही त्या क्रिस्ताचो पाटलाव करतना, ताचे सरशी आमी येताना, या ताका आमी लागीं सरतना मात्र तो उजवाड फांकता. नाजाल्यार उजवाड फांकाना. त्या क्रिस्ता तावून पयस आसतना उजवाड ना. क्रिस्ताक आमी सांडून जियेत आसतना आमचे थंय खाळो कसू. म्हणजे क्रिस्ता सांगाता आसतना मात्र हे आमचे थंय उजवाड येवंक शकता मुखार. दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर लिपोवन उरना. दोंगराचे थाळवेर बांदला न्ही. दोंगरार आतां दोंगर म्हणजे ताचे उबारायेर खंयचें घर बांदला जाल्यार, कितेंय बांदला जाल्यार ते सगळ्यांनी दिसता. ते सक्कट कडेन दिसता. कितें उबारायन आसा जाल्यार न्ही, व्हडले बिल्डींग आसा जाल्यार ते दिसता सगळ्यांनी. त्याच रितीन दोंगरार बांदलें घर सगळ्यांनी दिसता. सगळ्यांक कितें दिसता. देखून पळया त्या रितीन जावन आसांव आमी. म्हणजे जावं पुरो जायते ह्या संवसारांत आसा वायट, पूण ताचे मोदे आमी परजळतेले दिव्या बरी आमी जावन आसांव मुखार. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. बगार घरांत आसलेल्या सोमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटणेर दवरता. कोणी मनीस दिवो पेटोवन न्ही तपल्या पंदा दवरता की कटल्या पंदा लिपोवन दवरता. हांव कोणाक दिना भितर दवरता म्हणून बळसांत घालून दवरता की. दिवो म्हणटाना न्ही तो सगळ्यांक उजवाड मेला जे उजवाड फांका जे म्हणून आमी दिवटणेर म्हळ्यार सगळ्यांक उजवाड पडच्या बरी आमी दवरता. सगळ्या आमच्या ह्या रुमांत या घरा भितर सगळ्यांनी उजवाड पडा जे म्हणल्या बरी आमी दवरता. तो लिपोवन धांपून आमी दवरिना. देखून पळया जेजू क्रिस्तांत उजवाड आमी जोडटाना आमी आमकांच लिपोवन आमी दवरिना. बगार आमकांच आमी भायर हाडटा. आमकांच आमी जेजूच्या हातांत आमी सोडून दिता. ताच्या महिमे खातीर आमकांच आमी उपयोग करता. देखून पळया त्या रितीन आमकां सांगता जेजू हांगासर. देखून दिवे आसा जाल्यार ते आमी दिवटणेर दवरूंक जाय. आमचे थंय कितेंय एक देणें आसा जाल्यार, कितेंय आमचे थंय नेंगे आसा जाल्यार ते आमी दिवटणेर दवरूंक जाय. ते हेरांक मेळोवंक जाय. आमकां रसलांस त्याच खातीर नेंगे हेरांक एक उजवाड जावच्या खातीर रसलां. देखून मुखार तसोच तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळू. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळयव आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. तसोच तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळू. देखून मनशां मुखार आमचो उजवाड परजला जाय. पळया आमचे बऱ्यो करण्यो पळोव आनी सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. हांगासर न्ही जायते जाणां बऱ्यो करण्यो म्हणजे ताका महिमा दिवंक हांगासर आतां विनवणेचे मागणे आसा न्ही. हांगासर जायती सेवा आसा, जायती सेवा कर्ण आसात. म्हणजे त्या सेवा मुखार तांच्यो बऱ्यो करण्यो म्हळ्यार तो त्याग जावं पुरो, तो मोग जावं पुरो, कितेंय जावं पुरो त्यो सम्या खातीर करतना त्यो बऱ्यो करण्यो हेरांक एक जज सरशी उजवाड जावन आसात. देखून पळय हांगासर बऱ्यो करण्यो आमकां न्ही देवाचे उतर आयकतना एक बऱ्यो करण्यो करूंक पळया प्रेरण मेळटा. जेजू खातीर जेजूच्या मोगान करूंक. देखूनच हांगासर सांगता तुमच्यो बऱ्यो करण्यो हेर पळोव आनी सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. म्हळ्यार एकल्याक बंद पसंद आसा जाल्यार ताच्या खातीर मागतना न्ही ताका सुटका लाभली जाल्यार पळया बापाक महिमा जाली. एकलो सोलवण आसा, बरोस सांडून आसा जाल्यार ताका तुवें धैर्य दिलें जाल्यार ताणें धैर्य जोडलें जाल्यार बापाक महिमा जाली. पळया नाना रितीन आमी बऱ्यो करण्यो करयत. केवळ पयशांनीच करी जे म्हणना. आमच्या हर एका उतरां जावं पुरो, मागण्यान जावं पुरो, त्यागान जावं पुरो आमी बऱ्यो करण्यो करूंक जातात. देखून ह्या रितीन आमी करतना सर्गींच्या बापाक महिमा जाता, देवाक महिमा जाता, देवाक तो वळखता, हेरांकी तो उजवाड मेळटा. देखूनच हांगासर सांगता तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. बापाक महिमा जातात.
देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देवाची नीत म्हळ्यार कितें नेंगी आतां आमी म्हणटा नेंगी थोडे जाण म्हळ्यार पातकांत आसा तो वायटांत आसा वो वायटांत आसा म्हणून आमकां दिसता जाल्यार निजायकी वायट म्हणटाना त्या वायट असो मोग करून कोण जियेता पळय तो नासाचे वाटेर आसा वायट केल्लो मनीस न्ही वायट असो मोग करून त्या पातकांत असो कोण लढता पळया ते पाताक सोडूंक असो तयार ना वायट सोडूंक असो तयार ना तो जावन आसा नासाचे वाटेर आसुल्लो जुवांसो वांजेल अवस्वर 3 वोळू 19 तावणू 20 आनी 1 पर्यंत जॉन चॅप्टर 3 वर्स 19 to 21 ती नीत अशी जातली उजवाड संवसारी आयिल्लो खरें पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळो कसो चड मोग केलो मनशांनी कितें केलें उजवाडा प्रास काळो कसो चड मोग केलो आज पळय आमकां नेंगी बरें खरी जे म्हण कळीत आसा पूण बरें करच्या बदलाक आमी वायटच करता जाल्यार पळया उजवाडा प्रास काळो कसो चड तांणी मोग केलो देखून आज मनशाचे व्हडले एक अवगुण म्हळ्यार नेंगी बरेपणा प्रास वायट असो चड मोग बरें कितें म्हण कळीत आसा पूण वायट असो चड मोग देखून सांगासर सांगता ती नीत अशी जातली उजवाड संवसारी आयला म्हणलो जेजू उजवाड म्हणलो जेजू जिवीत म्हणलो जेजू शांती म्हणलो जेजू मोग म्हणलो जेजू कृपा म्हणलो जेजू धैर्य बळ बळैकी आशिर्वाद म्हणलो जेजू ह्या संवसाराक आयला उजवाड आयला बरेपण आयला पूण ते सत मानिनांत पळया तसल्यांची नीत जाता तसले जावन आसात देवा मुखार धरून देखून आज धरून म्हळ्यार कोण गे म्हळ्यार कोण देवाच्या उतराक आयकोन जेजूक सत मानिना तस जावन आसा धरून पडकिरो म्हळ्यार कोण जेजूक क्रिस्त म्हण वळखना तस पडकिरो म्हणून देवाचे उतार सांगता देखून हांगासर पळया ती नीत अशी जातली ती नीत जावंक आसा जेजू आयिल्लो संवसाराक नेंगी मोग घेवन आयिल्लो जिवीत घेवन आयिल्लो आनी एक फावटी जेजू येतलो नीत करूंक त्या जाल्यार ती नीत अशी जातली उजवाड संवसारी आयिल्लो खरें पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास उजवाड बरो म्हण कळीत आसोनी उजवाडा प्रास काळो कसो चड मोग केलो देखून मुखार खोटेपण आदरतल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना खोटेपण आदरतल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना खोटेपण आदरतल्या मनशाक देवाचें उतर आयकोंक नाका खोटेपण आदरतल्या मनशाक मागणें करूंक नाका खोटेपण आदरतल्यांक नेंगी देवा सरशी येवंकच नाका तांकां नाका कांयच नाका भक्तीपण कांयच नाका तांकां देखून खोटेपण आदरतल्यांक नाका खोटेपण कोणाक सांडूंक जाय पळया तसल्यांक देवाचें उतार जाय आमकां बरें कित्याक जाय आमकां वायटान रावंक नाका आमकां सुटका जोडूंक जाय देखून देवाचें उतार आमकां जाय आमकां बचाव जावंक जाय देखून देवाचें उतार आमकां जाय देखून सांगासर सांगता पळया देवाचें उतार देखून वायट आदरतल्या मनशांक बरेंपण म्हळ्यार जायना बरें करतल्या मनशांक पळयल्यार जायना कांय नाक नेंगी आबेलाक पळयल्यार जायना आबेलान ताका कांय वायट केल्लें गी कांयच वायट करूं ना देखून पळया बरेपण पळोवंक जायना थोड्यांक भक्तिवंत मनशांक पळयल्यार जायना थोड्यांक हालेलुया म्हळ्यार थोड्यांक जायना न्ही अशे असले मनीस संवसारांत आसात देखून पळया बरेपण पळोवंक जायना म्हणजे तांकां वायट असो मोग चड आसा बरेपण असो मोग ना देखून तसले मनीस नितीक सांपडतात तसले जावन आसात देवाच्या दिश्टीन धरून देखून मुखार आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडनाये म्हूण तो उजवाडा सरशी येना आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टीक पडना उजवाडा सरशी आयल्यार नेंगी सकट बरेपण थंयसर खोट्यो करण्यो ना थंयसर आमाळ पिवण ना थंयसर कांयच वायट ना थंयसर व्यभिचार ना थंयसर आनी कितें ना वायट खंयचेंच ना देखून उजवाडाक येवंक कित्याक नाका गे म्हळ्यार थंयसर बरेपण आसा वायट आदरूंक जायना हेरांक नेंगी मस्किरी करूंक जायना खबरो करूंक जायना कांयच वायट करूंक जायना देखून तांकां उजवाडाक येवंक नाका देखून पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता जायत्यांक आज कित्याक नाका गे म्हळ्यार कारण हें जावन आसा वायट सांडी जायनांगी देखून म्हाका देवाचें उतर आयकूंक नाका वायटांतल्यान हांवें पयस रावचें कशें ह्या वायट सवयांत हांवें पयस रावचें कशें म्हणलें तांकां एक चिंताप आसा देखून थोड्यांक तें अडकळ जावन आसा पूण देवाची कृपा लाभली जाल्यार नेंगी तांतलें बदलूंक देव शकता देवाची सकत कांय उणी जावना
पूण देवान तांकां तें देणें दिल्यार जाता. पूण हांगासर सांगता नीत म्हळ्यार ह्या रितीन जावन आसा. वायट ताका उजवाडाक आयल्यार वायट थंयसर ना देखून तो उजवाडाक येना. पूण आमकां वायटांत रावंक नाका देखून पळया तो उजवाडाक हाडटा. पूण नेंगे अवकाश दिता. एक लिमीट आसा न्ही. देव अवकाश दिता परत्यान परत्यान सभा रितीन जिणी बदलूंक मोण बदलूंक फातकी जिणी सांडूंक वायटाक पाट करूंक. पूण आमी वायट सांडिना जाल्यार फातकी जिणी म्हणजे वायट देवाक मानवणांतलें आमी आदार नस जियेता जाल्यार निमाणें देवसूं नेंगी आमकां सोड सोडता. देखून पळय हांगासर देवाची नीत आसा. ताणें धाडलेल्या पुताक आमी सतमाणी जाय म्हणून देवाची नीत आसा. देखून ती नीत आमी स्विकार करी जाय. ती नीत आमी मानून घे जाय. त्या जाल्यार मात्र आमचें जिवीत पळया बरें जाता. देखूनच पळया देवान आमकां आशिर्वाद दिवचे. देव आमकां शिराप दिता गे. देव सुकोणी शिराप दिना. देवाक शिराप दिवंक माणूस ना. देवाक नेंगे राग करूंक माणूस ना. देवाक कोणाकच पयस करूंक माणूस ना. देवाक सगळ्यांक लागीं करूंक म्हण आसा. कित्याक म्हळ्यार देवान म्हणजे सुरू याजाक लेवी कुलयेचे आरोणाक पयलें विंचताना देवान कितें सांगलें पळया. गणनाचो बूक अवस्वर 6 वळ 20 आनी 4 तावन 20 आनी 6 पर्यंत. नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24 to 26. सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी सर्वेस्पर तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकोव आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकोव आनी तुजी दया करूं म्हळ्यार तुका दया लाभो. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिवं. पळया देव आपले मुखामळ आमकां दाखयता आनी आपली शांती तो आमकां दिता. देखून पळया आरोणा मरिपात नेंगी त्या आरोणाक सांगलें ह्या रितीन तूं सांग. म्हज्या भुरग्यांक ह्या रितीन तूं सांग. तांचेर म्हजो उजवाड फांकय. हांव तांचो मोग करता म्हणून सांग. हांव तांची दया तांचेर वत्ता म्हणून सांग. देखून पळया देवान आशिर्वाद दिलो. देखून देवाचो उजवाड पळया ताणें आरोणा मरिपात ताच्या लोकांचेर फांकयलो. देखून सास पळया हो उजवाड आमचेर फांकताना नेंगी आमचे थंय म्हणजे नेंगी इसाया सयत नेंगी त्या उजवाड म्हणल्या देवाक पळयताना देवाची ती महिमा पळयताना देवाचो तो म्हणजे सर्गीचो तो वैभव सगळो पळयताना तो एका रितीन नेंगी हांव फावो न्हय हाय म्हजे खाटा म्हणून तो सांगता. म्हणजे पळया देवाची सकत पळयता आसतना त्या सक्ते मुखार रावंक कोणाकच जायना. कोणाकच जायना. देखूनच पळय हांगासर तो आशिर्वाद म्हणटाना नेंगी त्या देवाचो तो उजवाड आमचेर तो फांकयता. देखूनच पळया हो उजवाड म्हळ्यार कितें नेंगी आतां आमी एवढो आयकले उजवाड आमच्या अंतस्करणांनी ताणें फांकयला म्हणून. आतां भायर असलो उजवाड उपकार असो न्हय तो नेंगी थोडे फावटी म्हणजे आतां थोडे फावटी आवरायिल्ल्या वेळार जावं पुरो थंयसर 7 वर्सां पयलीं केरळांत आवरायलो नेंगी व्हडले आवरायलो सगळे करंटी ना मोबायली ना टॉर्ची ना कांयच ना सगळे बंद कांयच ना. पूण आमचे भितर उजवाड आसा जाल्यार तो उजवाड उपकाराक पडटा. भायलो उजवाड आज आसूंक पुरो फाल्यां वचोंक पुरो पूण आमच्या भितर असलो उजवाड तो आमच्या उपकाराक पडटा. तो उजवाड म्हळ्यार कितें आमी आयकुया. कोरिंथीकांक बरयल्लें 2 पत्र अवस्वर 5 आनी वळ 7. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगार भवार्थाच्या उजवाडान चलतांव. आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय भावार्थाच्या उजवाडान आमी चलतांव. हो उजवाड आमच्या उपकाराक पडटा. दोळ्यांचो न्हय बगार भावार्थाची दिश्ट. आज आमकां भावार्थाची दिश्ट आसा जाल्यार ती उपकाराक पडटा. हांगासर आमी आपणायल्लो भावार्थ त्या वयर आमकां मेळिल्ली आत्मीक दिश्ट ती आमच्या उपकाराक पडटा. ती आमकां धैर्य जावन आसता न्हय भायलो उजवाड. देखून पळया भावार्थाची दिश्ट आमी हांगासर जोडटाना ती दिश्ट आमकां जिविताक व्हरून पावयता. ती दिश्ट आमकां बचाव करूंक शकता. देखून पळया हांगासर भावार्थाची दिश्ट आमी इतली जोडता गे हांगासर नेंगी ती दिश्ट पळया एक दीस आमकां जैत जोडून दिता. ह्या भावार्थाच्या उजवाडान आमी चलताना ह्या भावार्थ हो खरो भावार्थ म्हणजे जेजूचेर खरो भावार्थ
देवाच्या उतरा वरवीं वो जोडून हातून आमी जियेताना. देखून पळया, आमी दोळे दामतना आमकां काळोख दिसता, पूण जेजूक आमी नियाळ करन दोळे दामतना नेंगी जेजू आमकां दिसता. देवाचे उतार आमी नियाळ करन दोळे दामपूण आमी ते नियाळ करतना देवाची सकत आमकां दिसता. केवळ न्हिदल्या वेळार कांय आमकां दिसना, पूण आमच्या मतींत देवाची कृत्य आमी नियाळ करतना ते जाला देवाची सकत या देवाचो ताळो आमकां आयकता. ती जावन आसा भावार्थाची दिश्ट. देखून पळया, त्या दिश्टीन चलतलो कोणूच पडना, तो चलवना. जावं पुरो कुडींत थोडे पोटी पिडा येवंक पुरो, या कश्ट येवंक पुरो, आनी कितें जावं पुरो ह्या संवसारांत आसतना, पूण आमचें जिवीत केन्नाच तें पडचें. आमचें मोण थीर आसतलें, आमचें काळीज धैर्यान भरलेलें आसतलें. देखून पळया, भायलें कितेंच तें उपकाराक पडना. आज बरें आसलेलें फाल्यां पाड जातलें. चिंतेन येतल्या वेळार विघ्न अवघडां घडटात, कोणाकच कळी जायना. केदाला कितें जाता, आज आमी चिंता सगळें बरें आसा, अशेंच सदां काळ रावंक साध्य ना. देखून आमच्या भावार्थाची दिश्ट मात्र आमकां त्या शेवटाक व्हरून पावयता, आमकां खरो शेवट जोडूंक आमकां शिकयता. देखून पळया, ह्या दिश्टीन चलतना आमकां दिसता देवाची सकत आमकां दिसता, देवाचो उजवाड आमकां दिसता. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलोया. इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 2 आनी वळ 5. आयजाया चॅप्टर 2 वर्स 5. इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 2 वळ 5. जाकोबाच्या घराण्या ये सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलुया. जाकोबाच्या घराण्या म्हणून आपयला आनी सगळ्यांक सोडला हांगी, आमकां बरो सोडला हांगी. आमी जाकोबाचे घराणे म्हणटाना न्ही हांगासर जाकोबाच्या घराण्यांत आवडून न्ही जेजू आयिल्लो. जाकोबाच्या संततीचेर तो अधिकार चलयतलो. कोणे अधिकार चलयल्लो जाकोबाच्या संततीचेर? कोणे अधिकार? अब्राहमान गे जेजू क्रिस्तान अधिकार चलयल्लो. जाकोबाच्या संततीचेर सदां काळ तो अधिकार चलयतलो. ताच्या रजवाडकेक अंत आसना. देखून जाकोबाच्या घराण्या ये सर्वेस्पराच्या उजवाडांत आमी चलोया. देवाच्या उजवाडांत आमी चलोया. उजवाड आमी जोडल्यार पावना, तातूंत आमी चलोया, तातूंत आमी जियेवया, तातूंत आमी रावया, तातूंत आमी आनंद भोगया, तातूंत आमी संतोश भोगया. त्या उजवाडांत आमी संतोश भोगया. देखून पळया, त्या खातीर हांगासर ताणें आमकां आपोवन हाडलां त्या उजवाडांत रावंक. जावं पुरो आमकां थोड्यांक जावं पुरो शुक्रारा येवंक अवकाश, थोड्यांक जावं पुरो शेनवारा, पूण जाल्यार पळया, केदाल आयल्यार त्या उजवाडांत आमी चलता जाल्यार, आमी खंयसर आसल्यार त्या उजवाडांत आमी जियेता जाल्यार आमी सदांच खुशाल बरीत आसता. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, काळोखाचे पदवेंतले ताणें आमकां काडलां. आतां आमकां काळोखाक पदवी ना आमचेर, देवसाराक पदवी ना, वायटाक आमचेर पदवी ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार सांगता, पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वळ 9. 1 Peter chapter 2 verse 9. पूण तुमी विंचून काडलेली परजा, रायाळ याजक वर्ग, एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक. तुम्ही विंचून काडलेली परजा, एक पवित्र राष्ट्र, एक रायाळ याजक वर्ग, देवान आपलेच दायज करून घेतलेलो लोक. काळोखांतावन आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्यां तुमी गाजयजय म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यांत. काळोखांतावन विचित्र उजवाडाक हाडला. विचित्र उजवाड हो, कुडीक दिसचो उजवाड न्ही, विचित्र उजवाड, अद्भुत उजवाड, दैवीक उजवाड म्हणजे तो देवाचो उजवाड. त्या उजवाडाक ताणें आमकां हाडला ताची उत्तीम कृत्यां गाजोवच्या खातीर. आमकां उजवाडाक हाडला, उजवाडांत आसा म्हणूंक मात्र न्ही, ताची उत्तीम कृत्यां आमी गाजोवच्या खातीर ताणें आमकां उजवाडाक हाडला. देवाची कृत्यां आमी हर एकल्यांनी गाजयजय. केवळ थोड्यांनी मात्र न्ही, या देवाच्या दार परगड करतल्यांनी मात्र न्ही, हांगासर साक्ष दितल्यांनी मात्र न्ही, हर एकल्यांनी देवाची उत्तीम कृत्यां गाजयजय म्हणून ताणें आमकां ह्या उजवाडाक हाडला. देवाची कृत्यां उडास करून ती गाजोवच्या खातीर, ती आयकोवचें मात्र न्ही, ती गाजोवन हेरांकी कळीत करूंक, सगळ्यांक कळीत करी जाय. देवाची कृत्यां हर एकल्याक कळीत जाय. क्रिस्ताची कृत्यां हर एकल्याक कळीत जाय. हर एकल्याक तो उजवाड मेला जाय म्हणून ते गाजोवंक ताणें आमकां ह्या उजवाडाक हाडला. देखून पळया, ती कृत्यां गाजयता आसतना न्ही, आज हे देवाच्या दार परगड जाल्ल्या वरी पळया,
न्ही कितल्या जाणांक सुटका मेळ्ळ्या, कितल्या जाणांक शांती समाधान फावो जाला, ती कृत्यां गाजल्यांत. न्ही आतां मनशाची जणवाय परगट केल्ली जाल्यार कांयच मेळटें ना, तातूंत जिवीत ना. ह्या मनशाचें कितें एक न्ही काल्पनीक कितें सांगल्यार जिवीत ना, काणयो सांगल्यार जिवीत ना, आनी कितें सांगल्यार तातूंत कांयच ना. पूण देवाची उत्तीम कृत्यां गाजयल्यार तातूंत जिवीत आसा. ती कृत्यां हांगासर गाजतात देखून पळया, हांगासर आमकां बरेंपण जावन आसा. देखूनच हांगासर सांगता त्या खातीर आमकां हर एक लाग विंचलां, हर एक लाग आपयलां. देखून आमी काळोखाच्या पदवेंत नाव बगार उजवाडांत आमी आसाव, ताची कृत्यां गाजोवन आसाव. ती कृत्यां गाजोवचे हक्क आमकां कोणेंय दिवची गरज ना. तूं गाजय, तूं गाजय, तुका इल्लें जानवें आसा तूं सांग, अशें न्ही. आमकां त्या पवित्र आत्म्यान प्रेरण दितना, त्या उजवाडांत आमी जियेत आसतना तो पवित्र आत्मोत्सव आमकां गाजयशें करता, आमकां उलयशें करता, आमकां हेरांक कळीत करीशें करता, आमच्या भितर तो एक प्रेरण उत्पन्न करता. देखून पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता त्या खातीर आमकां ताणें उजवाडाक हाडलां. देखूनच पळया आमी न्ही उजवाड आनी काळोख सांगाता वेता गी, खंडीत वचना. आतां दीस आसा मागीर रात जाता, अशें बायलें जाल्यार आत्मीक रितीन ह्याच रितीन जावन आसा. एकलो भावार्थांत आसलो मनीस आनी एकलो आणबावार्थी म्हळ्यार जेजूक वळखनातलो, दोगी जाण शांतीन समाधानान जिवंक जायना. एकलो न्ही जेजूक वळखता आनी एकलो आनी कोणाकी देव न्ही जाल्यार वळखता जाल्यार तांचे मदें तें शांती समाधान स्थापन जायना. दोगी जण उजवाडान जियेतना, दोगी जण क्रिस्त सांगाता जियेतना मात्र ते शांती समाधान एकामेकाक मात्र न्ही हेरांकी मेळोवंक शकता. आमी आयकुया कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 6 आनी वोळ 14. 2 Corinthians chapter 6 verse 14. तुमच्या जिणयेच्या जुवाक अणभवर्त्या सांगाता खांद दिनाकात. तुमच्या जिणयेच्या जुवाक अणभवर्त्या सांगाता खांद दिनाकांत. बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन वेचे कशें. बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन सांगाता वेचें कशें. उजवाडान आनी काळोखान सांगाता जियोवचें कशें. उजवाडान आनी काळोखान सांगाता जियोवचें कशें. देखून पळय हांगासर एक जोत जावन वेचें. आतां न्ही आतां गादो कोसतना रडे आसात या पाडे आसात न्ही ते सांगाता वेताना मात्र नांगोर बांदून सांगाता गेल्यार एकाच रितीन गेल्यार मात्र गादो बरेकण कोसोक जाता. कृषी करतल्यांक कळीत आसा जाता, नाजाल्यार एकलो रडो या पाडो न्ही एकलो स्पीड येता एकलो स्लो येता जाल्यार कोसोक जाता गी. एकलो तिशीन येता एकलो इशीन येता जाल्यार कोसोक जाता गी, जायना. देखून पळया दोगी जण सांगाता वेताना एकाच रितीन गेल्यार मात्र त्याच रितीन आत्मीक जिणेंत ती पळया जेजूक वळखून दोगी जण आसात जाल्यार तांचे जिवीत सुफळ जाता. एकलो जेजूक सोडून आनी कोणाक धरून जियेता जाल्यार एकलो तिशीन वडता एकलो इशीन वडता. समाधान ना, शांती ना, कांयच थंयसर अभिवृद्धी जावंक जायना. देखूनच पळया उजवाड आनी काळोख सांगाता वचना म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 5 आनी वोळ 8 आनी 9. Ephesians chapter 5 verse 8 and 9. एक काळार तुम्ही अंधकार जावन आसलेल्यात. एका काळार आमी अंधकार जावन आशिल्ल्या. अंधकार म्हळ्यार न्ही काळोख म्हळ्यार आमकां समजता की ना. अंधकार म्हळ्यार कांयच दिसना. अंधकार म्हळ्यार काळोख न्ही. आतां आमकां दाखल्या खातीर सांगचें जाल्यार आतां इजिप्ताचेर खरगां धाडलेल्या वेळार देवान 10 खरगां धाडलीं त्या वेळार एक खर्ग आसलें काळोख असलो काळोख की तो काळोख आपडूंक जाता म्हणून देवाचें उतार सांगता. तो काळोख आपडूंक जाता म्हणजे त्या रितीन आमचें आत्मीक जिवीत आशिल्लें. एका काळार तुमी दाट अंधकार जावन आशिल्ल्यात. आतां सोम्यातय तुमी उजवाड जावंक पावल्यात. आतां सोम्यातय तुमी उजवाड जावंक पावल्यात. आतां आमी त्या जेजू क्रिस्ता थंय रावल्ल्या वरवीं उजवाड आमी जावंक पावल्या. आनी कोणाय थंय रावल्ल्या वरवीं न्ही. आमच्या भावा भयणी सांगाता या आनी खंयच्याय संवसारांतल्या बुदवंत मनशां सांगाता रावल्ल्या वरवीं न्ही. बगार क्रिस्ता थंय आमी रावल्ल्या वरवीं उजवाड जावंक आमी शकल्या. देखून मुखार 9. कित्याक सर बरेपण पवित्रपण आनी सात्विकपण उपजता उजवाडांतावन. एक
बरेपण पवित्रपण आनी सात्विकपण उपजाता उजवाडात हांव पळया बरेपण आसा उजवाडांत सात्विकपण आसा म्हणजे सत आसा उजवाडांत देखून पळया बरेपण आसा सगळे उजवाडांत देखून बरेपण सगळे उपजाता त्या क्रिस्ता सांगात आमी आशिल्ल्या वरवीं तो उजवाड मात्र बरेपण आमचे ते उपजाशे करता नेंगे देवान आमकां रचतना भोव बरें करून रचलां आमकां आमी आतां सांगचे नाका वो आतां पवित्र पुस्तकान थोडे दाखले आसात आतां दानियल जावन दी इजाइया जावन दी आनी जेरेमिया जावन दी नेंगे आनी कोण पेद्रू आनी जुआंव जाकोब सांव पावलू जायते आसात नेंगी आमी तांचे बरी जावंक न्ही म्हणजे तांकां हर एकल्याक एक युनीक म्हणटात त्या रितीन रचलां आमकांय तशेंच हांगासर आसल्यार कोणूच कोणा बरीच जावंक न्ही बगार आमी हर एकली एक अद्भुत म्हणयत देवाच्या दिश्टीन एक आमकां विशेष एक महत्व आसा विशेष महत्व म्हणयत हर एकल्या विशयान कोणी ल्हान नात कोणी व्हड नात देवाच्या दिश्टीन हर एकलो एक विशेष जावन आसा आनी प्रामुख्य जावन आसा देखूनच पळया देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता देखून आमी ह्या संवसारान ओडोली आमी आयकले न्ही ब्रदर एंड्रून आमकां सांगला म्हणजे आमी आनी एकल्या बरी जावचें न्ही बगार जेसू बरी आमी जावचें आनी कोणाय बरी आमी जावचें न्ही कोणाय की आमी पळोवचें न्ही बगार आमकां कशें देवान रचलां या कितें आमचें तें आसा त्या रितीन आमी आमकांच वळखोवचें आनी ह्या उजवाडांत आमी जिवचें आमकांच आमी वळखा जाय आमकांच आमी जाणा जाय हांव कोण म्हणून जाणा जावन पळया त्या रितीन जियेतना क्रिस्त सांगता जियेतना हो उजवाड आमचें तें फंगता देखून तेसलोनिकांकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 5:5-6 कितें म्हणटा 1 Thessalonica chapter 5 verse 5 to 6 तुमी सोमेस्त उजवाडाची भुरगीं आमी समेस्त उजवाडाची भुरगीं दिसाची भुरगीं आमी रातीची न्हय काळोखाची न्हय आमी दिसाची भुरगीं आमी रातीची न्हय आमी काळोखाची न्हय देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो हेरां बरी म्हणजे रातीच्या भुरग्यां बरी म्हणजे तांचे बरी आमी न्हीद काडूंक नजो बगार जागृत आनी चतुर रावया पळया आमी जागृत रावया चतुर रावया म्हणून देवाचे उतर सांगता नेंगी देखून पळया जागृत आमी रावा जाय चतुर आमी रावा उजवाडाची भुरगीं म्हणून आमी नेंगी आमच्या तितल्याक आमी न्हिदोन पडचें न्ही बगार जागृत आमी रावा जाय चतुर आमी रावा जाय कित्या खातीर म्हळ्यार आमचो वैरी नेंगी तो जागृत आसा तो चुरूक आसा तो चतुर आसा म्हणटा आसतना आमी चतुर आसा जाय आमी जागृत आसा जाय कित्याक म्हळ्यार तो आमचेर केदाला धाड घालीत ह्या केदाला आमकां नेंगी जेजुतान पयस करीत म्हणून राखोन आसता देखून आमी चतुर रावया जागृत रावया म्हणून देवाचे उतर सांगता आनी एका रितीन सांगचें जाल्यार आमची निमाणी घडी न्ही केदाला म्हण कळीत ना देखून आमी जागृत रावया चतुर रावया हर एका रितीन आमी जागृत रावंक आसा हर एका रितीन आमी चतुर रावंक आसा कित्या खातीर म्हळ्यार नाजाल्यार कितें जाता नेंगी आमकां पडल्या मागीर कळीत जाता या विघ्नांत सांपडल्या मागीर कळीत जाता पयलेंच आमी जागृत जाता जाल्यार न्हिदेंतले उठता जाल्यार चतुर रावता जाल्यार आमी जायते रितीन जायते बरेपण जोडून घेवयेत देखून पळया थोडो लोक नेंगी तरणाटपणार नेंगी आळशी जावन आसल्यार मागीर बरेपण मेळटा उतार प्रेयर देखून पळया देवाचो सांगता तरणाटपण दिसांनी रचणार सुडास कर म्हणटाना नेंगी सगळें आमचें तें आसतना भलायकी आसतना कितें आमचें तें आसा पळय सगळें आसतनाच आमी रचणारा उडास करता जाल्यार आमी जागृत रावंक जाता नाजाल्यार जागृत राव नांव म्हूण सांगयेत देखून पळया तेदल आमचें तें बरेपण तें वाडोन वेता बरेपण उणें जायना देखूनच हांगासर सांगता न्हिदोन पडलेला जागो जा आमी रातीची भुरगीं न्हय म्हणून सांगता रातीची म्हळ्यार देवसाराची न्हय आमी देवाची देखूनच पळया सर्गार नेंगी सर्गार संपूर्ण उजवाड आसा थंयसर कांयच काळोख ना थंयसर नेंगी लायटाची गरज ना थंयसर सुर्याची गरज ना थंयसर चंद्र नखेत्रां कांयच नात आमी आयकुया उगडापणोचो बूक अवस्वर 20:1 वोळ 20:3 रेव्हलेशन चॅप्टर 21 वर्स 23 शहरांत सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना
कित्याक देवाची मैमास तासो उजवाड आनी ती शेळीस तासो दिवो. पळया शहरां सूर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना, थंयसर सरस्पराची महिमास तासो उजवाड आनी शेलीस तासो दिवो जावन आसा. देखून पळया सरकार कांयच ना, थंयसर दिव्याची गरज ना, कित्याक देवच उजवाड नेंगी म्हणटाना पळया कितलो एक संतोष थंयसर करंट वेता, जनरेटर स्टार्ट करी जाय असली कांयच करतना. ह्या आनी कोणी नेंगी बिल्ल बांदिना जाल्यार करंटाचें बिल्ल लायन मॅन फ्यूज काडटा असली कांयच करतना. ह्या नेंगी कॅन्डल आसा जाल्यार ते मागीर काबार जाता म्हणून संवसारांत कंत आसा, तशें सरकार कांयच करतना. थंयसर देवच उजवाड शेलीच दिवो, थंयसर कांयच प्रॉब्लेम ना, कितेंच काळोख ना, थंयसर संपूर्ण थंय उजवाड आसा. कित्याक देव खंयसर आसा थंयसर उजवाड आसा. शेली म्हणजे जेजू क्रिस्त खंयसर आसा थंयसर उजवाड आसा. देखून पळया तो आमचे थंय आसतना आमचे थंय तो उजवाड आसा. देखून पळया देवाचे उतर सांगता थंयसर रात म्हणलीच ना म्हणून सांगता. उगडापणाचो बूक अवस्वर 22 आनी ओळ 5. रेवलेशन चॅप्टर 22 वर्स 5. थंय रातच आसची ना, तांकां दिव्याचो वा सुर्याचो उजवाडच गरज आसचो ना, कित्याक सर्वेस्पर देवच तांचो उजवाड जातलो आनी ते युगांतर राजवट करतले. पळया हांगासर पुरा काबार जाता. थंयसर युगांतर त्या उजवाडांत आसतले. थंयसर रात म्हणली आसची ना, सदांकाळ युगांतर. नेंगी आतां थोडे जाण म्हणटात सुर्याक नेंगी विज्ञानीने सांगले, तुमी आयकलां जाल्यार सुर्याक एक अवधी म्हणली आसा, त्या अवध्या मागीर तो उजवाड उणो जाता म्हणून. पळया पूण सरकार युगांतर ते राजवट चलयतले. त्या उजवाडांत ते सदांकाळ आसतले. देखून ह्या संवसारांत आसतना तो उजवाड जोडून ह्या जेजू सांगात आमी जियेता जाल्यार युगांतर थंयसर मरण ना. हांगासर मात्र मरण, आमी काळी कुडींत पळोवन जिवन आसा, पूण थंयसर पळया राजवाडकी, सदांकाळ राजवाडकी. तसले भाग आमकां राखोण आसा. तसले एक वर्तें भाग देवाच्या भुरग्यांक जेजूक वळखल्यांक राखोण आसा, आमकां राखोण आसा, आमकां हर एकल्या ते भाग आसा. देखून पळया आमी नेंगी कितेंय होगडयलां जाल्यार जेजूक आमी होगडावंक ना जाल्यार ते आमचे वर्तें भाग. ह्या संवसारांत आमी कितेंय होगडयल्यार वडना, कोणी आमकां सांडल्यार वडना, कोणी आमकां पयस केल्यार वडना. जेजूक आमी होगडावंक ना जाल्यार, त्या जेजू सांगात आमी आसा जाल्यार ते जावन आसा आमचे वर्तें भाग. देखून पळय हांगासर सांगता तसले राजवट चलयतले युगांतर. संवसारांतली राजवट की थोड्या काळाची, संवसारांतले हें कितें आसा दोळ्यांक दिसचें तें थोड्या काळाक मात्र आसा. पूण थंयसर आसलो उजवाड तो अघाम उजवाड जावन आसा. देखून देवाचे उतार सांगता पळया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 13 ओळ 12 तावन 14 पर्यंत. रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 12 to 14. रात काबर जायत आयली आनी दीस उदेवसो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामांक पाट करया आनी उजवाडाची झुजां कवचां नेसया. रात काबार जावन आयली, रात काबार जावन आयली, दीस उदेवसो जालो. देखून आमी उजवाडाच्या काळोखाच्या कामाक फाट करया आनी उजवाडाची झुजां कवचां आमी नेसया. देखून हांगासर आमकां आपोवन हाडलां उजवाडाची झुजां कवचां नेसोंक. पळया ती कवचां नेसतना, ती कवचां ते हातेर नेंगी आतां आत्मीक कितें आमकां दिसना. आमी हाचे पयलीं आयकलां नेंगी आमकां मनीस दिसता पूण एकलो दिसनातलो एकलो आसा, आमचो दुस्मानूच आमकां दिसना. नेंगी ब्रदर रिक्सन आमकां सांगलां आमचे झुजू देवसारा विरो तोच आमकां दिसना. आमी कितले एक कवच नेसा जाय पळया, दुस्मानूच आमकां दिसना, तो कितें करता म्हणल्यार आमकां दिसना. देखून पळय हांगासर सांगता काळोखाच्या कामां फाट करा आनी उजवाडाची झुजां कवचां नेसा. त्या जाल्यार मात्र आमी जैत जोडूंक जाता. देखून हांगासर सांगता मुखार आमचे साल समकण दिसा आनी उजवाडा जियेतल्या जाणांक सहज जाल्ले जावन आसो. आमचे साल समकण दिसा उजवाडा जियेतल्या जनाक सहज जाल्ले जावन आसो. देखून आमी पळया आमी उजवाडान रावंक आशेता, त्याच रितीन आत्मीक जिवितांत ह्या उजवाडान रावंक आमी आशेवया. त्या जिविताक सहज जाल्ले जावन आसोन दी मुखार.
पोटार्दपण वा बेबदेपण, कामाचार वा बासकळपण, झगडी वा मसोर आमकां नाका. पळया काळोख म्हळ्यार कितें म्हणून हांगासर सांगला. झगडें, कामाचार, मसोर, राग, वायट कितें पुरो आसा ताका सगळ्याक आमी फाट करया म्हणून सांगता मुखार. सोम्या जेजू क्रिस्ताकस तुमचें झुजा कवच कशें नेसा आनी कुडीच्या वडण्यांक दादोशी करची चिंता ह्या फुडार सोडा. देखून पळया आमकां कूड दादोशी करूंक आमी जायते बडे चिंता. देखून कुडीच्या वडण्यांक दादोशी करची चिंता लेका व्हरतो हुस्को तुमी सोण सोडा म्हणून देवाचे तर सांगता. क्रिस्त जेजूकूच तुमचे झुजा कवच कशें नेसा म्हणून. देखून पळया जेजूक आमी नेसताना नेंगी हाचेर आमी जैत जोडूंक जाता. नाजाल्यार कुडीचे वडण्यो या कुडीक दादोशी करूंक नेंगी आतां आमी हर एकलो मनीस नेंगी कुडीक एक दादोशी करूंक सुजी येता या तीच आशा. पूण आमकां पळया जेजूक आमी नेसताना जेजूक आमी नेसचें म्हळ्यार ताका आमी वळखोवचें, ताका आमी लागीं सरचें. तसो मोग आमी करतना पळया जेजूकच आमी नेसता आनी तोच आमचे थंय मागीर वावुरता. देखून आमकां तसलें मागीर चिंता येना. देखून पळया देवाचे तर सांगता वडण्यांक दादोशी करची चिंता सोण सोडा म्हणून देवाचें सांगता. म्हणजे हांगासर वडण्यो म्हळ्यार कितें म्हण आमी आयकलें. राग या झगडी या मसोर हे पुरा कुडीक नाश करच्यो म्हणजे आमचो आत्मो नाश करच्यो वडण्यो. देखून हाका पुरा आमी फाट करया आनी क्रिस्ताकच आमचे झुजा कवच कशें आमी नेसया म्हणून देवाचें सांगता. देखून पळया ते नेसताना नेंगी देवाची महिमा आमकां दिसता. ह्या कुडींत आसतना केवळ आमकां संवसार दिसता. पूण त्या स्तेफाना बरी उसवडांत आमी आसांव जाल्यार स्तेफानाक पत्रांनी मारतना नेंगी ताका दुस्मानांनी अशें मारलेंगी ताका दुस्मान कोणूच दिसूंक नात, कोणूच मनीस ताका दिसूंक नात, ताका पातोर दिसूंक नात, ताका दुस्मानाचें बळ दिसूंक ना. ताणें पळयलें सर्ग मात्र न्ही सर्गींच्या राजांत असले जेजूक ताणें पळयलें. तितले मात्र न्ही जेजू उबे रावन शाबास म्हणून तालयो पडचे ताणें पळयलें. जेजू उबे रावला म्हळ्यार ताच्या त्या भावार्था खातीर ताणें अशें जेजूक परगट केल्लें की अशें देवाचें उतार ताणें थंयसर आसल्या अधिकाऱ्यांक दिल्लें की सगळे ताकाच पळोवंक लागले म्हणून. आमी आयकुया धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 7 वळ 50 आनी 5 तावन 50 आनी 6 पर्यंत. Acts chapter 7 verse 55-56. पूण स्तेफानान पवित्रात्म्यान बरोवन सर्गात दिश्ट लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. तो म्हणालो पळया सर्ग उक्तो जालो आनी मनशापूत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो म्हाका दिसता. पळया तो देवाची महिमा पळयता म्हाका देव दिसता. देवाच्या उजव्याक उबो आसलो जेजू म्हाका दिसता. पळया ताणें नेंगी कितलो एक अखंड विश्वास ताणें दवरलो, कितलो अखंड पातयेन तो भरलो, कितलो पवित्र आत्म्या सक्तेन तो भरलो. पवित्र आत्म्यान नेंगी संपूर्ण दिन तो भरलो म्हणयत. सर्ग पळय जाल्यार जेजूक पळय जाल्यार त्या रितीन पळया ताणें म्हणजे सगळें विसराले म्हणयत त्या रितीन तो भरलो, पवित्र म्हणजे सक्तेन तो भरलो आनी देवाची महिमा ताणें पळयली. देखून हांगासरी पळया आमी मागणें करतना थोडे पडींग थोडे मात्र आमकां मेळटा. पूण स्तेफानान सगळें पळयलें, देवाची महिमाच पळयली. ताणें सांगलें पळया म्हणून सांगलें, सर्ग उक्तो जाला म्हणून सांगलें, बापाच्या उजव्याक जेजू उबो रावला म्हणून ताणें सांगलें, ताणें पळयलें सांगलें. देखून पळया त्या उजवाडांत तो आसा, त्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडांत तो आसतना पळया त्या क्रिस्त संगात तो आसतना ती देवाची तो महिमा आपल्या दोळ्यांनी पळयता. ताचे कूड सयत कुडीचे दोले सयत ते आत्मीक दोले जाल्ले त्या रितीन तो लागीं जावन आसलो. देखूनच हांगासर सांगता आमकां जायते पडे दिसना नेंगी. देखूनच पळया एलिशा नेंगी त्या गेहाजी खातीर मागता ताचे आत्मीक दोले उक्ते कर. आमच्या भोंवतणी उज्याचे घोडे उज्याचे रथ आसात ते ताका दिसच्या खातीर तेदळ तो पळयता ताका दिसता ओ इतले उज्याचे घोडे उज्याचे रथ आसात आमच्या भोंवतणी आसात म्हणून तो पळयता. ताका पयले दिसना, दुस्मान मात्र ताका दिसता, दुस्मानाची हातेरां मात्र दिसतात.
पूण पळया पवित्र आत्म्यान ताचे दोळे उक्ते करतना देवाची महिमा तो पळयता, उजवाड तो पळयता. त्या उजवाडांत पळोवन तो संतोष पावता. देखून ह्या उजवाडांत आमी रावया. देव जावन आसा तो उजवाड, जेजू जावन आसा उजवाड. तोच उजवाड जेजू क्रिस्त मरिपात आमच्या काळजांनी फंकयला. तो उजवाड वाडोवन दी आनी सोडोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.